जकरिया दुसरो आविसूर. दुसरें दर्शन सिंगा आनी कामार. तेन्ना म्हजे दोळे उबारून आनी एक दर्शन हांवें पळयलें. तें अशें आसलें, 4 शिंगां आसलीं. म्हजे लागीं उलयतल्याक देवदूताक हांवें म्हणलें, ही कितें? ताणें म्हाका असो जबाब दिलो, जुदाक, इस्रायलाक आनी जेरुसलेमाक शिंपडायल्यांत तीं शिंगां हीं. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका 4 कामार दाखयले आनी हांवें विचारलें, हे कितें करूंक आयल्यात? ताणें जबाब दिलो, ह्या शिंगांनी जुदाक इतलो निगूत शिंपडायलो की कोणाच्यानूच आपली तोकली पुरयान उबारूंक जायनासलें, पूण तीं तांकां भेंकडावंक आयल्यांत. ज्या राष्ट्रांनी जुदाक शिंपडावंक आपली शिंगां उबारलोलीं, त्या राष्ट्रांची शिंगां मोडून उडोवंक आयल्यांत. तिसरें दर्शन माप घेवपी. तेन्ना हांवें म्हजे दोळे उबारून आनी एक दर्शन पळयलें. तें अशें आसलें, माप घेवचें सूत हातान घेवन एक मनीस आसलो. हांवें ताका विचारलें, खंय वेताय तूं? ताणें म्हणलें, हांव जेरुसलेमाचें माप घेवंक वेतां, ताची रुंदाय आनी लांबाय हाडूंक वेतां. तेन्ना म्हजे लागीं उलयतालो तो देवदूत वचूंक लागलो आनी दुसरो एक देवदूत ताका मेळूंक फुडें आयलो. हाणें ताका म्हणलें, धांवून वच आनी त्या तरणाट्याक अशें सांग, जेरुसलेमाक दुर्गां कोटां आसची न्हय, कित्याक थंय खूब लोक आनी गोरवां जमलोलीं आसतलीं. खरेंच हांवूच ताका जातलों ताचे संभोवतीं एक उज्याचें कोट. उलयता तो सर्वेस्पूर आनी ताचे भितर हांव जातलों ताची मोहीम. निर्वाशांक 2 शिडकावण्यो. उठात, चलात, उत्तरेच्या देशांतलीं पळून वचात, उलयता तो सर्वेस्पूर, कित्याक अंतराळावेल्या 4 वाऱ्यांचे दिशेंत हांवें तुमकां शिंपडायल्यांत, उलयता तो सर्वेस्पूर. चल शियोना, बाबिलोनियेचे धुवे सरशीं आतांची येतात तीं पळून वच. ताचे मोहिमेन म्हाका हें काम दिलां देखून सरसक्तीवंत सर्वेस्पूर तुमकां लुटल्यांत त्या राष्ट्रां विशीं अशें सांगता. जीं कोण तुका हात लायतात तीं म्हज्या दोळ्यांतले बावळेक हात लायतात. आतां पळय, हांव तांचेर म्हजो हात हालयतलों आनी जांकां तांणी आपलीं गुलामां केल्लीं तींच तांकां लुटतलीं. तेन्ना सरसक्तीवंत सर्वेस्परान म्हाका धाडला म्हूण तुमकां गमून येतले. शियोनाचे धुवे, गितां गायनां कर आनी खुशाल जा, कित्याक पळय हांव येतां, तुमचे मोदें ठिकाण करूंक हांव येतां, उलयता तो सर्वेस्पूर. आनी त्या दिसा जायतीं राष्ट्रां सर्वेस्पराक एकटवतलीं, वय तीं म्हजी परजां जातलीं आनी हांव तुमचे मदें ठिकाण करून रावतलों. तेन्ना सरसक्तीवंत सर्वेस्पूर म्हाका तुमचेशी धाडला म्हूण तुमकां ठावें जातलें. सर्वेस्पूर जुदाक पवित्र देशांत आपलें दायज म्हूण आपणाचें आधीन करतलो आनी जेरुसलेमाक नव्यान आपलें म्हूण वेंचून काडटलो. सगळ्या परजांनू सर्वेस्पराच्या म्हऱ्यांत उगीच रावात, कित्याक तो आपल्या पवित्र ठिकाणां थावन उठून येता. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.